एक्चुअली हो 13 मेक, 13 मेक आमच्या स्टाफान म्हजे कडेन कंप्लेन केली, आपल्या चीफ ऑफिसरान हें करून अशें अशें केलें म्हणून. आनी ताजे पयलीं खंय तांकां तो व्हरून व्हरून तापयतालो, हें करतालो. आनी अशें इन्सिडंट जायते आयले म्हजे म्हऱ्यान. सगळ्या स्टाफांक, मोर ऑर लेस 25 20 स्टाफांक ताणें कॅबिना व्हरून कितें उलोवप म्हणटा ना, कित्याक कितें उलयतालो, चोर म्हण, सुणी म्हण, हें म्हण, तें म्हण. आनी स्टाफ म्हजे कडेन कंप्लेन करतालो, पूण आमी पासियेंस काडून ओगी रावले, कित्याक तूं कित्याक करता जाल्यार ओके म्हण. पूण लास्ट जो इन्सिडंट हागे चलयेले ह्या लेडीज स्टाफाचो आयलो, it was very serious. आमकां दिसलें की हातूंत कितें तरी तथ्य आहा. आनी एटलिस्ट म्हजी 50 वर्सां सर्विसे भितर हांवें असले इन्सिडंटाचेर केन्नाच पळयलें ना. जवळ जवळ पन्नाशेक चीफ ऑफिसर ह्या मुन्सिपालिटी पोस्ट जाले, इन्क्लुडींग आयएएस ऑफिसर, केन्नाच अशें जावना. आनी त्या कांय आयएएस ऑफिसर अंडरय ह्या स्टाफान काम केलां. आनी एक असो इन्सिडंट जाला, आमच्या एका मेंबरान आमचे कडेन कंप्लेन केल्ली आसा की आपल्या चीफ ऑफिसरान मॉलेस्टेशन केलां. आनी it's a very grave issue, molestation कोणाक करप. आनी specially she is handicap, most important, she is handicap. आनी ताजे खातीर आमी डिमांड केल्लो आसा की हाजेर थोरो इन्क्वायरी करची by appropriate authority. It can be even at the collector level. We have requested DMA also की ताणें एक इन्क्वायरी कमिशन हें करचें आनी find out what is the truth in it. आनी फॅक्च्युअल हाजेर ताणें कितें आसा तें करपाचें. In the mean time, we have said that he should either be suspended or he can go on leave, whatever it is, that is up to the appropriate authority. Do it. But discipline doesn't mean that you have to show bad words. आनी कितें हें करप, तूं कोणाक रॉंग आसा ताका कितें करता, मॅमो वयता, कितें दिता, I can understand and we will not even not protect them if it's genuine. पण you cannot say bad words. खंयचो स्टाफ आसल्यार ताचोय सेल्फ रिस्पेक्ट आसा न्ही, तो कोणूय जावं एट लेवल. You are तूं डिसिप्लीन दवर तुजी, तूं डिसिप्लीन दवरता, तुजी डिसिप्लीन दवरपाक जाय. You cannot speak. You are sitting on the highest office. On the contrary, you have to understand that आपणे मेंटेन करपाक जाय, then only I can talk to others. Mr. Bose, Yeah. you are giving any time to the government to act? We have already given a letter to them. We have written to Chief Secretary. नाही, he asking for the time. Are you giving any time to the government? See, we will see for another 15 days. Thank you. Yeah, 15, 20 days we'll see. We have written Because to आता elections are, they must be busy, so 23rd, another 15 days will be. We have written to Chief Secretary, Chairperson, Urban Secretary, DMA and Chairperson also. सो आतां आमी म्हाका आमी एक डिमांड केला, ताका इमिजिएटली सस्पेंड करपाचो पयलीं, कित्याक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां की तो कांय स्टाफाक प्रेशर घालपाक सोदता आनी कांय ह्या कंप्लेंटाचेर प्रेशर येता. सो ताका पयलीं इमिजिएटली सस्पेंड करपाचो आनी पेंडींग इन्क्वायरी, कित्याक अदरवायज नाल्यार कालच म्हाका एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां की तागे ताजे म्हऱ्या वचून तागे कितें पेपर्स खंय घेवन कोण तरी घेवन गेलो, एक पिवना सांगून लागले पेपर तागे घेवन यो म्हणपाचें. असले इन्सिडंट घडूं जायना. सो इमिजिएटली हांव गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदतां की ताणें ताका सस्पेंड करचें बेगीन, नाल्यार ती इम्पार्शियल इन्क्वायरी जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट. आनी आमी फर्स्ट टायम असलो इन्सिडंट मडगांव म्युनिसिपालिटीन पळयलो.